दवर्ली दिगरपाल पंचायतीत आशिल्ल्या लाकडेगाळी बस्तीत सिवरेजीचो त्रास लोकांक जायत आसा। पळयात रमेश नायक रावताचो खासा रिपोर्ट। आमी आसात ते लाकडेगाळी आनी लोकाकी आनी दिगरपाली म्हणटा हांगा ह्या जाग्यार आसात आनी आमी पळयतात की हांगा जी घरां आसात ही घराची जी सिवरेज आसा ही सिवरेज आनीक जे वेस्ट वॉटर आसा हे ड्रेनेजी गटारांक सोडले कारण हांगा दुर्गंधी पसरले कडेन आसा आनीक हेजे पयलीं हांगा डेंगूच्यो खुबश्यो केसी मेळ्ळ्यो आनी तितून 3 ते 4 डेथ एक घरांक जाले कडेन आसात आनी हेजे खातीर हांगचो लोक जो आसा ज्या घरांची रावतात हेणी जाय तशी कंप्लेन केले कडेन आसा। इवन देवूळ आसा देवूळवाल्यांनी कंप्लेन केले कडेन आसा की ह्या डेंगूचे आनी आमकां खूब त्रास जाता म्हणून। पूण आज खंय तरी हें उदक जें आसा सिवरेजीचें हें वाडलें कित्याक हांगा कोणाच्या घरांक म्हण ते सेफ्टी टँक म्हण ती ना या तांकां फॉस म्हण ते ना आनी हेजे खातीर हे भायर करतात आनी हितूंतल्यान जें उदक येता तें सगळें हांगा लोकां घरांनी वयता आनी वासान रावंक जायना। आमी तेणी हेल्थ डिपार्टमेंटा कंप्लेन केले कडेन आसा। इवन मिलिटरीन सुद्दां हेंचेर कंप्लेन केले कडेन आसा की ते इलिगल आनी ही जी घाण आसा ही बेगीच्या बेगीन निवळ करची म्हणून। पूण ऑथॉरिटी जी आसा ही हेल्थ डिपार्टमेंट जी आसा हेणी पळोवपाक जाय आसा। आज पंचायत जी आसा ही दवर्ले दिगरपाली पंचायती हांगाच पावले कडेन आसा तेणी आज पळयले कडेन आसा आनी तेणी सांगला की आमी हेजेर बेगीच्या बेगीन एक्शन घेताले आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाकय तेणी अपील केला की तुमी बेगीन हेजेर एक्शन घे ताकी आनी डेंगू हांगा जावपाक नाका। लाकडेगाळी बस्तीत सुमार 70 घरां आसात। सगळ्या घरांची सिवरेज गटारात व्हांवता। काय तेंप आदीं त्याच बस्तीत डेंगू जावन 4 जाणांक मरण आयिल्ले। लोकांक आता जीवाचो हुस्को निर्माण जाला। पंचायतीन हाचेर पळोवणी केल्या। आमचे कडेन मरे जायती कंप्लेंट आयिल्ली पंचायतीन आयिल्ली हेल्थान बी जायते इन्स्ट्रक्शन दिल्ले तांकां 2-4 वर्सां फाटीं आनीक त्या प्रमाणे तेमी उदक मातशें तेसान थोडे दीस दवरिल्लें नितळलें पूण आतां कंटिन्यू उदक येता आनी वास्ट वेस्ट उदक टॉयलेटीचें उदक आनी कसलें न्हांवता तें उदक येता आनी सारकें देवळा फुडें वचून रावता आनी ही उदकाची घाण तांकांय माल पडटा। तांकां माल पडून फाटीं तेंचे एक 2-3 जाण भुरगे सोपोन गेल्ले बिकॉज ऑफ दॅट हेका लागून आनी डेंगू जावन आमी एक्शन घेतिल्लें आनी हेल्थान बी एक्शन घेतिल्लें तांकां रिस्ट्रिक्शन दिल्लें तुमी जेवणे केलेले टँकी मारची आनी तुमचें उदक तुमचें सेव करून दवरचें तुमचें उदक तुमच्या हितून वाठारांत दवरचें म्हणून। पूण कितें जालें हे लोक सद्या हिंगा टायटल क्लियर ना जाग्याचें इट्स टोटल 18 के सो रावतात ते बरे भशेन रावात पूण तुमी 2-4-5-6 जाणां भाड्यान दवरले आसा। आपूण रावनातले भाड्यान दवरले तेंचें उदक जाता कितलें आनी हें सगळें उदक घेवन देवळा कडेन वयता आनी मिलिटरीनी कंप्लेंट घातिल्ल्या मिलिटरीन जायती कंप्लेंट घातल्या आनी मिलिटरी म्हणटा आपल्याक तेकोन बांदला तेमी आपल्या सायडबॅक सोडूंक ना आनी हें उदक सोडटा तें बंद करचें म्हणून पंचायतीन जायतीं कंप्लेनां दिल्लीं आसा। आतां पयर देवळाच्या नांवान कंप्लेंट दिल्ली हेल्थाकूय दिल्ल्या आनी पंचायतीन दिल्ल्या CC कॉपी दिल्ल्या। हांव हेल्था लागीं मागता जाता तितले बेगीन तेमी इन्स्पेक्शन काडचें आनी हे कितें घाण आहा ती पळोवची आनी जाता तितलें तेंचेर एक्शन घेवचें। उदकाचें म्हणल्यार टॉयलेटाचें बाथरुमाचें सगळे हांगा जेवणाक आनी बसतात तशेंच सोडता। काल भुरगीं आनी सगळे नाचता म्हण कितें केला टॉयलेटीची उदक सोडला बंद करपाचें न्ही म्हण देवळा कडेन येवन सगळे भुरगीं नाचताले आसलेले। मागीर म्हाका राग येयले मागीर चेडो बी मातशें बोव मारला कित्याक कोण तुमी फोटाक बूक येता कशें अशें करून केन्ना तुमी उदक सोडता हांगा आमी मनीस ना आमगेले हे ना ईद ना अशें म्हण उलयलो तो चेडो चेड्याक मारपाक 4-5 लोक रावलेले थंय रावल्यार म्हाका भिवन तशें दूर उलयले हे तेमगेर उदक खंय वयता म्हगेर उदक म्हगेर घरान वयता तुमगेर कडेन येता। एक फाटी आतां 7 वर्सां पयलीं कंप्लेंट केली सगळे वाड्याचे लोक एकलीच पोलीस स्टेशनार गेले 2 लोकांक मारले पोलीस तेगेर 100 घर आसा भाडे 100 लोक आसा म्हणून सांगता तेगेर आसल्यार तुमगेर कडेन कितें येता सांग। आतां उदक कसली येता उदक कसली हे ते टॉयलेटाचे बाथरुमाचे हे उदक सोडता हेजे खातीर तुमकां त्रास जाता नाही मिलिटरी लोक गाडी मारपाक येता आमकां। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।